Argan tuka sumiyan Jesu, hoglap tuka sumiyan Jesu. Jesu Kristaच्या नावान मोगाच्या भाव भयणीनो तुमका सर्वांक 32व्या आयताराच्या साध्या काळाच्या सुवार्तेच्या नियाळाक स्वागत सुस्वागत. नोव्हेंबरची तारीख 10 एक बर मी मागया सर्विस वर बापा तुका अर्गा होगळापानी वाखाणी दिता तुझ्या नावाक हांव महिमा दिता. या आयताराची सुवार्ता आमी नियाळच्या या वखता सुवार्तेच्या आशीर्वादान तूं आमकां बोर. ही सुवार्ता आमकां नितळ करून दी, पेकोवन हाडूं दी, अंकर बनपस बंद अड्यांतले राखून व्हरूं दी. मात्र न्ही आमच्या जिवितान साकसावन जिवचे बाग आमकां फावो जावं दी. तुझ्या पवित्र आत्म्याक आमचे वयर धाड जेजू. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी मागता. आमेन. आरायाच्या पयल्या पुस्तकांतले वाचप. आवस्वर 17 वोळ दातावनू 16 फर्स्ट किंग्स चॅप्टर 17 10 to 16. सर्वेस्पराच्या उतराप्रमाणे एलिया भायर सरलो आणि जारेफाताक गेलो. तो शहराच्या दरवट्या लागीं पावलो तेन्ना एक विधो थंय जळोव जमा करताली. ताणें तिका म्हळें, एका ल्हान आयदानांत म्हाका पिवंक इल्लें उदक हाडून दी. ती तें हाडूंक वेता आसतना ताणें तिका उलो करून म्हळें, म्हाका एक कुडको उंडोय हाड. पूण तिणें जाप दिली, सर्वेस्पराच्या तुज्या जिवान देवाच्या नांवान हांव तुका सांगता, म्हजे कडेन उकडलेलें कांयच ना. मोडकेन मुठभर पीठ आनी बोरण्यात इल्लें तेल मात्र आसा. हांव हांगा 2 लांकडां कुडके विंसूंक आयल्या. उपरांत घरा वचून म्हाका आनी म्हज्या पुताक कांय इल्लें तयार करता. आमी तें खातल्यांव आनी उपरांत मोरतल्यांव. एलियान तिका म्हळें, भिये नाका, घरा वच आनी तुवें सांगलां तें कर. पूण पयलें म्हाका एक ल्हान बकरी बजून हाड. उपरांत तुजे खातीर आनी तुज्या पुता खातीर कांय इल्लें तयार कर. कित्याक अशें म्हणटा सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव, सर्वेस्पर पृथ्वीर परत पावस धरतलो त्या दिसा पर्यंत पिठाची मोडकी खाली जावची ना आनी तेलाची बोरणी सुकोवन वेची ना. ती गेली आनी तिणें एलियान सांगलेल्या प्रमाणे केलें. अशें तिका एलियाक आनी तिच्या पुताक जायते दीस पर्यंत खाण मेळ्ळें. सर्वेस्परान एलिया उदेशी सांगल्या प्रमाणे पिठाची मोडकी खाली जाली ना आनी तेलाची बोरणी सुकली ना. अंतर्गीत कीर्तन 146 श्लोक. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक होगळाप दी. सर्वेस्पर सदांच विश्वास पुरतो. अन्याय जाल्ल्यांक न्यायनीत जोड दिता तो. भुकेल्ल्यांक तो ग्रास दिता. कैद्यांच्यो संकल्यो तो तुटोवन उडयता. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक होगळाप दी. सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उघडटा. बागवल्ल्यांक नीट उबी करता. सर्वेस्पर परगाव्यांक राखता. अनाथांक आनी विधवींक तो सांबाळता. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक होगळाप दी. सर्वेस्पर नितिवंतांची अपुरबाय करता, पूण कोठ्यांच्यो आलोचन्यो निर्फळ करता. सर्वेस्पर सदांकाळ राजवट चलयतलो. सियोना तुजो देव संततेचे संततेक तुजो राय जातलो. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक होगळाप दी. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. आवस्वर 9 ओळो 26 to 28. Hebrews chapter 9 24 to 28. भावां भयणीनो, क्रिस्त मनुष्याच्या हातांनी केल्ल्या पवित्र स्थानांत प्रवेश जालो ना. हे खऱ्या पवित्र स्थानाचें प्रतिरूप मात्र. तो सर्गार प्रवेश जालो. आता देवा समोर आमचे पासून आधीर जावचे खातीर तो भितर सरलो. हेरांचे रगत घेवन 1 वर्सा पवित्र स्थानांत रिक्तल्या श्रेष्ठ याजका बरी तो आपणाकच परत्यान भेटयना.
तशें केल्लें जाल्यार संवसाराचे रचनेंतावनूच ताणें परत्यान कश्ट सोंसचे पडटे. पूण आतां ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या बलिदाना मुखांत्र पातळ काण उडोवचे खातीर एकच फावटी तो आजीर जाला. जशे मनशाक एकच फावटी मरूंक निर्मिला आनी त्यानंतर तांची झडती जाता, तशे क्रिस्ताकी सुमेस्त मनशाचें पाप काडचे खातीर एकच फावटी भेटोवन दिलो. पूण तो परत्यान येतलो पक्क्याचो नाश करूंक न्ही, बगार ताच्या येण्याची अत्रेगान वाट पळोवन रावलेल्यांक तारण दिवच्याक. उद्गार सर्वेस्पराक जय जय. आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसा ती भागी, कित्याक सर्गीचें राज्य खरेंच तांचें. सर्वेस्पराक जय जय. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अवस्वर 12 ओळ 38 तावन 4:4. मार्क चॅप्टर 12 38 to 44. आपले शिकवणेंत जेजू लोकांक जोम्या लागीं म्हणालो, शास्त्रांची सत्राय घेया, पांयांगोळ न्हेसून भोवूंक, पेंटेसालान सकाळचो सलाम जोडूंक, सिनागोग सभेंत मुकली बसका आनी जेवणा पंक्तीर पयले जागे सोदूंक तांकां भारीस खुशी. लांब मागणी करन ते विधवींच्या घरां गिळटात, तांकां मेळटली कठीण क्यास्त. उपरांत जेजू देवाळाच्या काजना समकार बसून आसता. लोक धर्म पेटेंत दुडू घालतलो तें पळोवन आसलो. सबार ग्रेस्त मनीस जायतो दुडू घालतले. तितल्यार एक दुर्बळी विधव स्त्री थंय आयली. तिणें तांब्याचे 2 पयशे काणीक घाले. तोळ आपल्या शिसांक सरशिया पळोवन जेजून म्हळें, हांव तुमकां सांगतां, हे धर्म पेटेन दुडू घाल्ल्या भितर सकडां प्रास चड हे दुर्बळे विधवीन घालें. कित्याक हेरां सकडांनी आपल्या ग्रेस्तकायेन बरोवन उरलेल्यांतलें घालें, पूण हिणें आपल्या दुर्बळकायेचें कितें आसलें तें पुरा आपल्या पोटाची पोडूस तांतूं घाली. जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भाव भयणीनो, दिवचें मोन आसा पळया तें एक बेसांव. द ऍक्ट ऑफ गिविंग. केदाळा तूं तुज्या काळजान मोग आसा, तूं दिवंक फाटी सरानाय. कितेंय जावं दी तें, पयशे जावं पुरो, सेवा जावं पुरो, आनी कितेंय जावं पुरो, आमचो वावर जावं पुरो. आज हे सगळें वाचपां तुमी पळोवचें जाल्यार दिवच्या वयर नोंद आसा. पयले वाचपाक आमी नियाळ करूंक वेता जाल्यार वेचे जाल्यार रायाच्या पयल्या पुस्तकांतले वाचप. देवान एलियाका पयलो सुवार्ता परगट करूंक आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे, सर्वेस्पराच्या उतरा प्रमाणे एलिया भायर सरून गेलो आनी जारेफाताक गेलो. तो शाराच्या दरवाड्या लागीं पावलो. ताणें एक विधव थंय जोडो जमा करताली, लांकडां जमा करताली. कित्याक तिका घरा रांदूंक तुमी पळयलां आतांच्यान कळचें ना लांकडां कितें, जळो कितें म्हणून. आतां सकट गॅस आयला, या हिटर हें सकट आसा. पूण आदीं बुरो घरांनी रान्न्यो आसतल्यो आनी थंय कोंडली आसतली. थंय लांकूड करून ताका उजो करताल्या आनी तातूंत मेळ्ळो गोबोरू, इंगलें हें सकट उपयोगाक येतालें. हांगा ही जोडोवाक जमा करूंक आयिल्ली आनी एलियान तिका पळयलें आनी म्हळें, एका ल्हान आयदनान म्हाका पिवंक इल्लें उदक काडून दी. उदक न्हय, तिणें पयलें शिंदे उदक न्हय, उदक काडटा म्हणून तें हाडूंक वेता आसतना ताणें उलो करून म्हळें, म्हाका एक कुडको उंडोय हाड. पुरो एलिया मस्त चलोवन आयिल्लो, तोकुल्लो आनी एक दुबळी विधव थंय आसली. तिका पळयतना कित्याक दुबळ्यांकडे बरें मन आसता केदाळे दिवचें, आपणाचें आसलें ती वांटून घेतात खंय. आनी हांगा ती सांगता हाडूंक येता आसतना ताणें म्हळें कुडको उंडोय हाड म्हणटा. ती म्हणटा, सर्वेस्पराच्या तुज्या जिवान देवाच्या नांवान हांव तुका सांगता, हांव फटी मारना. म्हजे कडेन उकडलेलें कांयच ना. मोडकेंत मूठभर पीठ आनी बोरणेंत इल्लें तेल मात्र आसा. आनी तिजी ट्रॅजेडी दुरंत कितें म्हळ्यार
हांव हांगा 2 लांकडां कुडक्या विसूंक आयल्या उपरांत घरा वचून म्हाका आनी म्हज्या पुताक कांय इल्लें तयार करता, आमी तें खाताले हांव, ताजे उपरांत आमकां कांय ना, आमी मरतले हांव. पळया, देव मरण हाडूंक येवंक ना. गॉड ब्रिंग्स होप. बोरवशाची यात्रिका आमच्या जुबलीचे थीम 2025 क्रिस्त ह्या संवसाराक येवन आमी सकड युवा जाणां बोरवशाची जायचंय, कुटुंबां बोरवशाची जायचंय, निरासपणा वचून नजो. आज एलिया मुखांतर देव त्या कुटुंबाक बोरवोसो हाडटा आनी वाचपा मुखांतर आमकां निराश जाल्ल्यांक बोरवोसो हाडटा. पळय, आमचो देव बोरवशाचो देव. तो आमकां निराश करूंकच करिना, तो हात सोडिना. आनी हांगा तिचे मोती नेगेटिव्ह आसा, कित्याक आमी खाताले हांव उपरांत भुकेन आमी मरतले हांव. एलियान तिका म्हळें भिये नाका. पण म्हाका भाव भयणीनो, बायबल 365 टायम्स सांगता भिये नाका. देव तुजे सांगत आसतना भिये नाका. देवाचें उतर तुजे सांगत आसतना भिये नाका. घरा वच आनी तुवें सांगलां तें कर. कितें म्हणटा, भिये नाका, घरा वच आनी तुवें सांगलां तें कर. पूण पयलें म्हाका एक ल्हान बकरी भाजून हाड. उपरांत तुजे खातीर आनी तुज्या पुता खातीर कांय इल्लें तयार कर. आनी तो सांगता पळय, कित्याक अशें म्हणटा सर्वेस पोरो, कित्याक ही सर्वेस पोराक पातयेवची भावार्थीन जावन आसली. इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा, सर्वेस पोर पृथ्वीर परत पावस धरतलो, कित्याक दुकोळ पडलो. त्या दिसा पर्यंत परत पावस धरतलो, त्या दिसा पर्यंत पिठाची मडकी खाली जावची ना आनी तेलाची बोरणी सुकून वचची ना. तुमी पळयतात नव्या सोल्ल्यांत नवो एलिया गेमडी सरतले, जेजून 5,000 लोकांक वाडल्या म्हळ्यार. आज ह्या प्रवाद्या मरीफात त्या घराक बोरवोसो, ह्या वाचपा मरीफात आमच्या जिविताक बोरवोसो देव हाडणे ते आसा. आनी तिका बरोवन उमतोवच्या मापान मेळटा. ती गेली आनी तिणें एलियान सांगलेल्या प्रमाणे केलें. अशें तिका एलियाक आनी तिच्या पुताक जायते दीस पर्यंत खाण मेळ्ळें. पळया, दोणी तुजी गुंड उदकाक झाड घाल माश्टली मेळटली, कांय मेळनातल्या. सिमांक माश्टली मेळची बरी केली. ताची पाश्टली आमी धरल्यार आमकां आशिर्वादां मेळटात. सर्वेस्परान एलिया उद्देशें सांगल्या प्रमाणे पिठाची मडकी खाली जाली ना आनी तेलाची बोरणी सुकली ना. आज मोगाच्यो भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांनी ते विधवे बरी आमी आसावंगी, रिणांत बुडोवन आसावंगी, समस्येनी रवड घालून आसावंगी, आमकां वाट ना म्हणल्या बरी आमी पावल्यावंगी. आज जे वाचपा आमकां भरवोसो दिता. देव सांगता भिये नाका, भिये नाका पुता, भिये नाका दुवे. तूं घरा वच, देवाक तूं विधेय जा, बरें तूं कर. तुजे थंय तुज्या कुटुंबांतय आशिर्वादां तूं पळयतलो. आयच्या श्लोकान आमी वाचलें, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक लाभ दी, कित्याक तो वर्तो जावन आसा, तो दुबळ्या धाकट्याचो आदार जावन आसा. आदार दिता, कोरड्याचे दोळे उगाडटा, भगवल्यांक नीट उबी करता. कोरड्या बार्तिमेक दिश्ट दिली, भगवली स्त्रीक नव्या सोल्ल्यान जेजून गुण केलें. सर्वेस्पर फॉरगेवांक राखता, अनाथांक विधवींक तो सांबाळटा. सर्वेस्पर आमकां सदांकाल राखता. कोट्यांच्यो आलोचनो तो निर्फळ करता आनी तो सदांकाळ राजवट चलयतलो. अशें दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता, गेले त्या इतरांत हांव मुंदरलें तूं वाचप, जेजू कसो एक श्रेश्ठ याजक जातागी म्हणून. पळय, सांगता आमकां, क्रिस्त मनशाच्या हातांनी केल्ल्या पवित्र स्थानांत प्रवेश जालो ना. हे खऱ्या पवित्र स्थानाचें प्रतिरूप. तो सर्गार प्रवेश जालो. आता देवा समोर आमचे पासून आजीर जावचे खातीर तो भितर सरलो. एरांचे रगत घेवन 1 वर्सां पवित्र स्थानांत रिक्तले श्रेष्ठ ह्याच्या खबरी तो आपणाकच परत्यान परत्यान भेटयना. हें गेले त्या इतराच्या दुसऱ्या वाचपांत हें आमी आयकलें, जेजू आपणा खातीर परत्यान परत्यान त्या ह्याच्या खबरी भेटयना. तशें केल्लें जाल्यार संवसाराच्या रचनेंत हांवूनच ताणें परत्यान परत्यान कश्ट सोंसचे पडटले.
त्या खातीर आमच्या कश्टानंतर आमकां जैत देव दिता. ते विधव स्त्रीक जैत दिलें. जैत दिवंक बरें मोन आमच्या भितर आसा जैत. पूण आतां ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या बलिदाना मुखांतर पातळ काण उडोवच्या खातीर एकूच फावटी तो हाजीर जाला. जशें मनशाक एकूच फावटी मरूंक निर्मिलां, त्यानंतर जी झडती जाता, क्रिस्ताकी सुमेस्त मनशाचे पाप काडचे खातीर एकूच फावटी भेटोवन दिलो. तो परत्यान येतलो आनी हेंसो उसारणी भावार्थाची फातकेचो नाश करूनय बगार ताच्या येण्याचे अत्रेकान वाटपण रावतल्यान ताराण दिवंक शाक. तर आज जेजू आमकां ताराण दिता. त्या खातीर आमी जेजू सांगता जिवंक आसा. आयच्या शुभ वार्तेंत आमी नदर घालची जाल्यार 2 विशय ह्या शुभ वार्तेंत आमकां आयकूंक मेळटात. एक, जेजू जागवण दिता. कोणा विशयांत? लोकां जो मे लागीं सांगता तो शास्त्रांची सत्राय घेया. कित्याक? पांयांक गोड न्हेसून भोवंक, पेंटेसालान सकणाचो सालाम जोडूंक, सिनोगोग सभेन मुकली बसका, जेवणा पंक्तीर पयले जागे सोदूंक तांकां आशा, बारीच खुशी. लांब लांब मागणी कर, ते विधवींची घरां गिळटात, तांकां मेळटली कठीण क्यास्त. देवान दिल्लें आत्मीकपणू आमच्या कुडींच्या कुशालये खातीर आमी ते उपयोग करचे न्ही. आमी देवा सांगता सोमकोंक आसा आनी ह्या वडण्या विरोध झुजोंक आसा. थोड्यांक अधिकाराची आशा, अधिकाराचो आमाल म्हणटा हांव. आनी हांगा आमकां अशेंच पेंटेसालान दाखोवंक, तसल्यांक जेजू सांगता तसलें जेजूक नाका. आनी तसलें मागणें जेजू आयकना. तांकां मेळटली कठीण क्यास्तीच्या फर्माण. त्या खातीर आमी दाखोवचे खातीर खंयचीय आमी मिसांव आमी करूंक नजो. सुम्या खातीर, सुम्याच्या मोगा खातीर. आनी थंय जेजू बसून आसता, काजाना समकार बसून आसता. लोक धर्म पेटेन दुडू घालतलो आनी जेजू पडो नासलो. सबार ग्रेस्त मनीस जायतो दुडू घालतले. तुमकां कळीत आसा, व्हडल्या व्हडल्या देवळांनी ते दुडू घालतात, आंगवण फारीक करतात, या तांकां दिवचें मन आसता. पूण जेजूच्या नदरेक एक स्त्री थंय दिसता, दुर्बळी विधव स्त्री. तिणें तांब्याचे 2 पयशे काडी घाले. तवळो जेजून आपल्या शिसांसर शियापोवन जेजून म्हळें, हांव तुमकां सांगता, ह्या धर्म पेटेन दुडू घाल्ल्यास भितर सकडां प्रासड ह्या दुर्बळे विधवीन घाले. कित्याक? ह्या सकटांनी आपल्या ग्रेस्तकायन बरोवन उरलेल्यांतलें घालें. पूण तिणें म्हळ्यार उरलें दिनाका, उरोवन दिवंक शीक. चड जाल्लें कोणाकी नाका, देवाकी नाका. त्या खातीर जेजू म्हणूंक लागलो, हेरा सकडांनी आपल्या ग्रेस्तकायेन बरोवन उरलेल्यांतलें घालें. हिणें आपल्या दुर्बळकायेचें कितें आसलें तें पुरा आपल्या पोटाची पोडूच सुद्दां तूं घाली. म्हज्या भाव भयणीनो, ह्या स्त्रियेचे एक आदर्श आमकां. ती दितना फाटीमुखार पडोवना तिणें. ती देवाचेर बरोसली. हांव बेश्टे येना देवळाक. तिची पातविणी अखंड आसली. देव खंडी ती म्हाका दितलो. गॉड प्रोवायड्स. तिका कळीत आसलें. तो जावन आसा भावार्थ. आनी ती देवळाक गेल्लो दुडू आपणाचें जिवीत, एक त्याग, सॅक्रिफिसाचें जिवीत, त्या द्वारे ती देवाक महिमा हाडटा. केवळ ते 2 नाणें घाल्ल्या द्वारे न्ही. ते 2 दिवंक, संपूर्ण दिवंक तितलें सुलाभ ना. तिचे ते आसची अध्यात्मिकता. आतां हांव तुमकां आपूण व्हरता 28 आयतार आमी आयकल्लो तो वांजेल. ग्रेस्त मनीस जेजूचो फाटलाव करता, सस्नीक जिवीत जोडूंक उमेस्त्री हांवें कितें गरज म्हण विचारता. आनी तो वडो जेजू सांगता आसलें, सकड वीख, दुबळ्यांक वांट, आनी तुका कितें आसतलें? तुका सर्गाराजांत दिर्वे आसतलें. म्हजो फाटलाव कर. तें ताका जिरोवंक जावंक ना. आज ही विधव 2 नाणें तिचे कडेन आसात. पळय, ती कितें करता? संपूर्ण घालता, संपूर्ण दिता. आनी जेजू तिका पळयता. तिचे देवाचो मोग पळयता. आनी जेजू तिका एप्रिशिएट करता.
तो ग्रेस्त मनीस पाटलाव करू जायसतना दवलो ई मनीस आल्ल्यांतलें दिवन जेजूचो पाटलाव करता. तर आमी आसल्यांतलें दिवन जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां जाता. खंडिती जेजू आयचें हें सगळें वाचपा आमी दिवचें दिया, मोगान दिया, हेरांक दिया, देव तुमकां दितलो, बरोवन ओमतोच्या मापान तुमकां दितलो म्हूण लुकाचो एवांजेल 16 3:7 आनी 3:8 सांगता. त्या खातीर आज आमी ही सुवार्ता आयकल्ली. ह्या विधो स्त्रिये बरी, ह्या पयल्या वाचपांतल्या त्या स्त्रिये बरी आमी जावया. कितें दिवंक आसा मोगान आमी दिवया, जडायेन दिवचें नाका. आनी देवाची दैवी कृपा आमच्या भितर वाडच्या खातीर, सर्गीचे आशिर्वाद बेसांव आमचे भितर देव दिवच्या खातीर आमी विशेष मापान आज युकारिस्ताच्या बलिदाना वेळार मागया. आनी आमी गांवान परगांवान आमची शिकचीं भुरगीं दुबळ्या धाकट्यांक आदार दिवंक तांकां आमी ल्हानतावन शिकया. तवळ ती आशिर्वादी जातले, तांच्या आदाय आशिर्वादी जातलो. सर्गीच्या बाबा हांव तुका अर्गां होगलापदी वखाणी दिता, तुज्या नांवाक हांव महिमा दिता. अशे दिसा तुजी सुवार्ता हांवें परगट केली, ही सुवार्ता आयकले हर एक परजेचेर आशिर्वाद घाल, तांच्या भुरगेपणाचेर आशिर्वाद घाल. दिवचें मोन तूं आमकां हर एकल्यांक दी जेजू. बऱ्या कामा खातीर आमचो वेळ जावं पुरो अर्थीक मजत, आमची सेवा हर एक आमी मोगान दिवंक आमकां कृपा दी. आमच्या भितर आसली अस्कत काय काडून उडय. 38 वर्सां तळे लागीं आसलेल्या आपुडलीं मेल्ल्या लासारा जीव दिलो, कुरड्या दोळे तोंडा पांय मोन्याक उलोवं बेऱ्याक आयकूच बरी केल्ल्या जेजूच्या सक्तेवन बडवून महिमेन नवतो मागता. टच एनॉइंट ब्लेस फॉर युअर ग्लोरी इन मायटी नेम ऑफ जीसस ऑफ नाझरेथ आय प्रे, आमेन. सर पदवीदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. बापू फ्रँकलिन सोजो शोमो गादीसीस म्हज्या खातीर, म्हज्या सुवार्थेच्या मिसावा खातीर तुमी मागा, आमेन.